स्तोत्रां, स्तोत्र सातवें. धुमाळो सोंसतल्याचें मागणें. सर्वेस्पोरा, म्हज्या देवा, हांव तुका शेरोणा येता. म्हजे पातीक लागलोल्याच्या हातांतलो म्हाका वाटाय, म्हाका निवार. नाजाल्यार शिनवा भाशेन कोणूय म्हाका ओडून व्हरतलो आनी म्हजे कुडक्यान कुडके करतलो. तेन्ना कोण म्हाका सोडयतलो? सर्वेस्पोरा म्हज्या देवा, केन्ना तरी हांवें म्हज्या हातांनी वायट केलां जायत, वो बरे वाटेन हांवें फारीक केलां जायत, वो म्हाका जबरदस्ती करतल्यांक हांवें सोडून दिला जायत, तर दुस्मान म्हज्या आंगार पडूं आनी म्हाका दवरून व्हरूं, म्हजो जीव पांयां तोला माडोवं, म्हजें नांव रूप मातयेक लावं. उठ सर्वेस्पोरा, तुजो क्रोध दाखय. रागान जळटल्या म्हज्या दुस्मानाक दमावन दवर. जागो जा देवा म्हज्या, नियानीत केल्ली तुका जाय तर नियानीत कर. सगळीं राष्ट्रां सर्वेस्पोरा तुजे भोंवतणी जमा जावं दी. ताचे वयर तुजे उंच सोदरेर पोस. सर्वेस्पोर खरोच राष्ट्रांचो मनसुबीदार. कालजान हांव प्रमाणीक आनी निरोपराधी. म्हाका फावो तो निवाडो दी सर्वेस्पोरा. तूं मनाचो आनी काळजाचो ताव घेताय, तर पातक्याच्या नस्तेपणाचो नाश कर आनी प्रमाणीक मनशांक तीर करून दवर. नितीवंत देवा, देवा म्हजो धाल, तो म्हजी राखण करता. प्रमाणीक काळजाच्यांक तो सांबाळटा. म्हजो देव नितीवंत मनसुबीदार, रोखडोच ताचो राग चडना. पूण दूख धरून आपणाशी परतून येनात तांकां सगल्या वेळार तो बेंग दाखयता. दुस्मान आपली तरसाद पाजून दवरून दोनू थान करून तयार रावन आपणें तयार केल्ल्या हातयारांनी आपणाचोच तो जीव काडटलो. ताचे बाण ताकाच जातले उज्याचे भाले. पळे ताका, ताच्या मनान विकटतायेचो गोर धरला. कुसडायेन तें वाडलें. घातकेपणाक जल्म दिता. फोंड काडून फास मांडटा, पूण मांडलेल्या फासांत आपुणूच पडटलो. ताची विकोटाय तोच आपली गिलतलो. ताची जबरदस्ती ताच्याच माथ्यार पडटली. ताच्या प्रमाणीकपणाक लागून हांव सर्वेस्पोराक दिनवासतां. भोव व्हरत्या देवाच्या नांवाची हांव स्तुती करतां. स्तोत्र 8. रचणाराची मोहिमा आनी मनशाचें व्हडपण. सर्वेस्पोरा आमच्या देवा, शेकांचेक प्रितुमेचेर कितलें व्हरतें नांव तुजें. मळबा परस उंचली तुजी मोहिमा. ल्हान भुरगीं दुदाचीं बाळां लेगून आपले जिबेन करतात तिची स्तुती. अशें तुज्या दुस्मानाच्यो मांडण्यो तूं फिसकोटायताय. तुज्या शत्रूंक आनी फित्रुरांक तोंड करताय. मळब तुज्या हाताचें काम. हांव पयलीन जाल्यार तुवें थंय लायल्याय. चंद्रा नखेत्राचेर नदर घालीन जाल्यार मनीस कोण गा तुवें ताचो उगडास करच्याक? आदावाचो पूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक? तरी आसतना तुवें ताका देवदूतां परस मातसो सकला दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेजेचो मुकूट ताच्या माथ्यार घालाय. तुज्या हाताच्या रचनाचेर ताका अधिकार दिलाय. आसा तितलेंय तुवें ताच्या पांयां तला दवरलाय. मेंढरां, गोरवां, रानांतलीं सावजां पुरयान हिणें तिणें उबतलीं वाऱ्यावेलीं सुकणीं आनी उदकांत फिरतलीं दर्यांतली मासली, सगलेंच ताचे आदीं केलाय. सर्वेस्पोरा आमच्या देवा, शेकांचे पृथुमेचेर कितलें वर्तें नांव तुजें. स्तोत्र 9. सर्वेस्पोर गरिबांचो नितीवंत तारक. सर्वेस्पोरा, सगल्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. सगलीं तुजीं विस्मितां हांव वर्णितां. तुज्या निमितान संतोशी जाता, आनंदान मुरगट्टा. तुज्या नांवाच्या मानाक स्तोत्रां गायता. भोव वर्त्या देवा, म्हजे दुस्मान पळून धांवले, लोकून धडपडून परतले, तुजे मुखार मरून पडले. नितीवंत मनसुबीदार तूं, तुजे नितीसुद्रेर बसून म्हजो न्याय तूं सांबाळून दवरताय. अनभावार्थी राष्ट्रांक तुवें दोमेलीनय नश्ट्याचो भस्म केलोय. ताचें नांव पुरयान उमटून उडयलें. दुस्मानाचो भस्म जालो, सासणाक एक बणगण गेलें. ताच्या शाराचो नाश करून सोडलोय, ताचो उगडास लेगून उरलो ना. पळयात, सर्वेस्पोर सासणाक शिंवासनार बसला. मनसुबेक ताणें आपली सदर मांडल्या. न्यायनीत तो करतलो, संवसाराची जोडटी प्रमाणीकपणाक करतलो राष्ट्रांची मनसुबी. जुलूम भोगतल्यांक सर्वेस्पोर किल्लो जावं, आकांताच्या वेळार ताचें कोट जावं. जीं कोण तुजें नांव वळखतात तीं सदांच तुजेर विस्वास दवरतलीं. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्पोरा तूं कदींच सांडिनाय. सर्वेस्पोरान सियोनांत ठिकाण केलां, ताका गितां स्तोत्रां गायात. ताचीं विचित्र कर्तृत्वां राष्ट्रां मदें परगट करात. जो विकरायलोल्या रक्ताचें फारीकपण घेता ताका दुबळ्यांचो उगडास आसा. ताची बोब तो विसरचो ना. मरणाच्या घासाक हांव सांपडटा तेन्ना तूं म्हाका निवारताय. तर आतां म्हजी दया कर. सर्वेस्पोरा, म्हज्या कोश्टां दगडांचेर नदर घाल आनी तुवें म्हाका निवारलोय म्हूण संतोसून सियोनाच्या दारवट्या सामकार सगळे तुजे उपकार वर्णितलो. आपणेंच मारलोल्या फोंडांत अनभावाटी राष्ट्रां पडलीं. आपणेंच मांडलोल्या फासांत ताचे पांय फारावले. आपूण कोण तो सर्वेस्पोरान दाखयलें आनी नितीचें फर्मोण दिलें. ताच्याच हातांनी विणलोल्यान जाल्यांत नश्ट्यांक ताणें सांपडायलीं. नश्टीं मनशां देवाक विसरतात तीं सगलीं राष्ट्रां नरकांत वचून पडूं, कित्याक म्हणल्यार देव गरजेवंतांक सदां विसरचो ना. गरिबांचो विस्वास कदींच फटोवचो ना. उठ सर्वेस्पोरा, मनशाक जैत व्हरूंक दिवं नाका. राष्ट्रांची तुजे मुखार जोडटी जावं दी. सर्वेस्पोरा, ताच्या काळजांत भिरांतीचो खोलखोल घाल. आपूण फकत मनीस म्हूण राष्ट्रांक गौमोंदी. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार.